मोगाच्या बा बिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. पयस सभा भाग्यवंत खुर्साचे परबाचरण करून खुर्सा नमान करता आनी खुर्सा प्रणिपात करता. वय एक वेळार कुरीस नालिसायेचो आनी शिक्षेचो गुर्त जावन आसतलो, पूण जेजून खुर्सार मरोवन आमचें सोडवण केलां, आमकां बदकाचें बोक्षणें जेवन दिलां आनी आमकां नवें जिवीत जेवन दवरलां. त्या देखून आज कुरीस आमकां सोडवणेचो आनी बचावेचो संकेत जाला. आज कुरीस नासतना आमचें क्रिस्ती जिवीत ना. खुर्सा विना आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक शकना. जेजून सांगलें आसा, कोण म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता ताणें आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवंक जाय. वय क्रिस्ताचें जिवीत खुर्साचें जिवीत जावन आसलें. आमी जेच्या पाटलाव करतना आमचें जिवीत खुर्साचें जिवीत जावंक जाय. खुर्साचो गुर्त काड आमचे दीस आमी सुरू करता. न्हिदतना आमी खुर्साचो गुर्त काडटा. हर एक आमची मागणी मिसाची बलिदानां खुर्साचो गुर्त काड आमी आराम करता आनी अखेर करता. खुर्साच्या रुपारच आमी देवाची आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी जेवन घेता. त्या देखून खुर्सा विना आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक जायना. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें, इस्रायल प्रजा मरुभुमींत चमकून वेतना देवा विरोध आनी म्हजे विरोधी पुरपुरतात. तवळ विकाळ सराप तांकां चापतात आनी मरूंक लागतात. तवळ तांचे चूक ते वळखून घेतात, म्हजे लागीं मागतात, आमकां बचाव करूंक तूं सरेस्पर लागीं माग. आनी सरेस्पर म्हजे सांगता, हे पितूळचो सरप कर आनी वयर उबार. कोणा विकाळ सराप चाबला त्या पितूळच्या सरपाक पळयल्यार बचाव जातले आनी तशें ते बचाव जाले. वय ही जावन आसली एक निशाणी देवान आमकां दया दाखोवची. आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. इस्रायल परजे बरे आमी देवा विरोध आमी पुरपुरता. आमी पाताक करता, पाताक आमचें जिवीत नाश करता. पाताक केल्या वेळार आमच्या जिवितांत पाता मरण हाडटा. वय पाताक आमी नाश जाता आसल्या, पूण देवान आमचो इतलो व्हरतो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता ताणें ह्या संवसारांत धाडलो आमकां पातकांतलें बचाव करच्याक आनी आमकां नवें जिवीत दिवच्याक. आनी जेजून आमकां मेळचो तो कुरीस आपणाचेर ताणें घेतलो. केन्ना जेजू कालवार पर्वतार खुर्सार उबारलो आनी खुर्सा ताणें आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयलें. तवळ ताणें आमकां सर्वांची पातकां ताणें बोगसिलीं. पातकाचें बोक्षणें ताणें आमकां दिलें आनी आमच्या पातक आनी मरण भस्म कर नवें जिवीत ताणें आमकां जेवन दवरलां. अशें जेजून खुर्सार मरोवन कुरीस पवित्र केला, आमची सोडवण केला आनी आमकां बचाव केला. त्या देखूनच आज कुरीस आमकां मोगाचो आनी सोडवणेचो गुर्त जाला. वैजेचें जिवीत खुर्साचें जिवीत जावन आसलें. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयलें, जेजू देवाचो पूत जाल्यार खालतो जाता. गुलामाचें रूप घेवन ह्या संवसारांत तो येता. सर्गेच्या बापा विधेय जाता. देवाचो मोग करून पेल्याचो मोग करून आनी आमच्या बचावे खातीर तो जियेता. अशें जेचें जिवीत खुर्साचें जिवीत जावन आसलें आनी ह्याच खुर्साच्या जिविता वरवीं ताणें आमकां बचावे आनी सोडवण जेवन दिला. त्या देखून आज जेजू आमकां सांगून आसा, म्हजो फाटलाव करतल्यांनी अशेंच करूं जाय. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करून आमी जियेल्या वेळार, हेरां खातीर आमी जियेल्या वेळार आमचें जिवीत खुर्साचें जिवीत जाता. आनी अशें आमी खुर्साचें जिवीत आमी जियोन, हेरां खातीर आमी जियोन देवाची खुशी करून आमी जियेल्या तेन्ना आमकां विविध तरांचे कश्ट आमकां भोगूंक मेळटात, कुरीस मेळटा, ते आमी स्विकार करून जेजू फाटल्यान गेल्यार जेजू आमकां जैत जेवन दिता आनी आमकां ताजें सोडवण फावो करता. असलो संदेश आज जेजू आमकां दिवन आसा. तुमकां सर्वांक भाग्यवंत खुर्साची बरी परब हांव मागतां.